Jesu आम्ही साऱ्या आराधून करून सोरपोटल्या ओंदोन तुका ओंदोन तुका एकटाय Jesu आम्ही साऱ्या आराधून करून सोरपोटल्या भाव भयणीनो, सगल्यांक तुमकां येवकार आयच्या ह्या भोव पवित्रित्वेच्या चवथ्या नोवेनांत वांटो घेवंक आनी आयच्या ह्या नोवेनाच्या मिसांत आमी मागता काजाराचो दीस मनयतले आमच्या भाव भयणी पासत रॉस्टन आनी ब्रिजिदा रॉड्रिगीस देवान ह्या आमच्या भाव भयणीचेर खूब आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तांकां साबार जिविताच्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी बरो म्हणून ह्या मिसांत मागुया. तशेंच मागूंक लायलां आयज जल्माचो दीस मनयता क्रिस्टी फेर्नांडीस आनी मेलनी रॉड्रिगीस देवान ह्याय आमच्या भयणांचेर आपलो जायतो आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तांकां आनी आमकांय सगल्यांक राखूं आनी सांबाळूं. जायत्या जाणांनी फोन करून आपल्या पासत मागूंक लायलां. थोडीं जाणां कोरोना व्हायरस पिडेन कश्ट वतात तांचे पासत मागुया. परदेसांत आमची भावां भयणां आसात फोन करून आपल्या पासत माग म्हणून सांगलां. तांचोय उगडास करून तांकांय सगल्यांक देवाच्या हातान घालुया आनी खेरीत भाशेन भोव पवित्रित्वेच्या सगल्या फिरगोसकारां पासतूय म्हजें मागणें ह्या मिसांत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. बाबा भयणीनो, कालच्या दिसाक सगळे खुशालकायेन आनी उमेदीन बरोवन आमी पवित्र आत्म्याची दबाची परब मनयली. जाल्यार आयच्या दिसाक सायबिणमाय पवीस सभेची आवय हो सेवाधर्मीक आमी उगडास करता. सायबिणमाय देवाच्या पुताची आवय, सायबिणमाय भोव पवित्र सभेची आवय. अशें तर हे पवित्र सभेंत आमी फावो ते परी वांगडी कशी जियोंक हे पवित्र सभेचे खरे वांगडी आमी जावंक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां देवाची कृपा आनी आदार मागुया. हो काळ खेरीत भाशेन काळजीदार जावपाचो काळ, कारेजस काळजीदार जावन कोरोना व्हायरस पिडेक फुडो करपाचो काळ, काळजीदार जावन वायट संवयांचे मनीस आसात, वायट चिंतपी आसात त्या मनशांक फुडो करपाचो काळ. असलीच कृपा भोव पवित्रित्वेचे विणवणेन सायबिणमायचे विणवणेन देवा लागीं ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी देवा मुखार आमी सगलीं पातकी आमी असोक्त जिवितांत आमी जायत्या भासांनी चुकता, जायते आमी वायट करता. ह्या वेळार आमी केलेलें सगलें वायट ओळखून घेवन देवा आनी एकामेका लागीं आमी बोगसणी मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. Sumia kaku
소명가 붙고 소명가 붙고 소명가 붙고 그리스도가 붙고 그리스도가 붙고 그리스도가 붙고 가 붙고 소명가 붙고 소명가 붙고 소명가 붙고 소명가 붙고 प्रार्थूया. ओगीच श्रावून आमचे मागणे देवाक आमी करुया. देवा आमच्या बापा, आमचो संवसार तुजे मांडावळी पोरमणे चलून तुजी शांती आमकां फावो जावूं आनी तुजे पवित्र सभेक सवस्कायेन तुजी भक्ती करूंक मेळूं. हो संतोश भोगूंक आमकां निर्मी. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं जो बापा तुजे थंय जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणाक. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगलो आसा म्हूण भियोन लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगलो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडावलोल्या रुखाचें फळ तुवें केलें बी कितें? आदामान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाता बायल दिलोली, तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हणलें, तुवें अशें केलाय देखून सगल्या गोरवाशीं जनावरां आनी रानवटी जनावरां परस तुजेर व्हड शिराप पडूं. सगल्या तुज्या जिवितांत तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूल खातलोय. तुजे आनी ओस्तोरे मोदें आनी तुजे संस्ती आनी तिचे संस्ती मोदें हांव दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजें मस्तक माडयतली आनी तूं तिचें कोंटेक चापतलोय. आदामान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगल्या जिव्यांची आवय. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोमेस्त लोकांनो देवाक वाखाणात. सगलीं म्हणुया, सोमेस्त लोकांनो देवाक वाखाणात. पवित्र पर्वतार जें शार बांदलां तें सर्वेस्पराच्या मोगाचें. जाकोबाच्या सगल्या शारां नोगरां परस सियोनाच्या
दारवोट्यांची तो चड अपुरबाय करता. तुजे वडविके विशीं जायतें ताणें सांगून दवरलां देवाच्या शारा. सगळीं म्हणुया, सोमेस्त लोकांनो देवाक वखाणात. म्हाका ओळखून बसतल्या मोदें राहाब आनी बाबिलोन हांव लेखतलों. तशेंच फिलिस्तिया, तीर आनी इथिओपिया त्या शारांक जल्मल्यांत म्हूण लोक वळखतलो. पूण सियोनाक सगळीं माता म्हणटलीं, कित्याक आसात तितलीं शारां तिचीं बाळां. ताणेंच वर्त्या देवान सियोन शार तीर करून दवरला. सगळीं म्हणुया, सोमेस्त लोकांनो देवाक वखाणात. पोरजांचे पट्टेर सर्वेस्पोर अशें बरयता, अमकी अमकी पोरजां ह्या शाराक जल्मलीं आनी तांचे राजकुंवर नाचून गावून थंय भितर सरतले म्हणून तुज्या गोपान सगल्यांक तिकाण. सगळीं म्हणुया, सोमेस्त लोकांनो देवाक वखाणात. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. म्हजीं मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसूं. जुवावां पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे हे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या खुर्साशी ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लिओफसाची पोतीण मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलोल्या मोगाच्या शिसाक पळयोवन जेजून आवयक म्हटलें, वस्तोरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हटलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगळें सोंपादलें म्हणून जाणो जावन पवित्र पुस्तक संपूर्णयेन खरें जावचे खातीर जेजून म्हटलें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलेलें दोंडूड थंय आसलें. ताणें शिरक्यान बुडयल्लें एक आलोंबें बडयेक लावून ताच्या तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हटलें, सोंपादलें. आनी तकली बागावून ताणें प्राण सोडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, कारेजस जावप, काळजीदार जावप अदीक करून आकांताच्या वेळार खूब गरजेचें. गेल्या वर्साक आनी फाटल्या म्हयन्यांनी आमी पळयता जायतो आमचो गोंयकार लोक कारेजस जालो, काळजीदार जालो. सरकार कितें करता तें वायट, सरकार कितें करता तें गोंयकाराक बऱ्याक पडपाक ना. 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स जे येवपाचे आसले आमच्या गोंयांत, ताचेर निशेध मारलो.
सरकाराक कळोवन दिलें हें बरें जावचें ना. हें जावन आसा कांय मनशाचें काळजीदारपण. जायते काळजीदार जावन मनीस फुडें सरले. ह्या दिसांनी आमी पळयता कोरोना व्हायरस कोविड-19 हे पिडेक लागून जायते मनीस काळजीदार जाल्यात. आमचे दोतोर कितले काळजीदारपणान जिवाची रिस्क घेवन हॉस्पिटलांनी वावर करतात, सेवा करतात. जायत्यो नर्सी जिवाची रिस्क आसा. ही पिडा आपल्याकूय जायत आनी जाता ही पिडा. इतली आसतना, इतली रिस्क आसतना आमचे दोतोर नर्सी ह्या पिडेवंतांची सेवा चाकरी करतात. जायतो लोक आमचो बरो जाता, जायतो लोक आमचो मरता. इतलेंच न्हय, जायते मनीस काळजीदार जाल्यात. कोण जेवण कोत्ता, पिडेवंतांची खबर घेता. आमी पळयता आपली घरची कोणूय आसा जाल्यार भाव भयण एक पिडेक सांपडले, आवय बापूय सांपडले जाल्यार घरचीं आपल्या पिडेवंतांक घेवन पासून हॉस्पिटलान वेतात. थंयसरूय जिवाची रिस्क आसा. पिडा आमकांय जाता ही. इतलें आसतना पासून मनीस काळजीदार जाला. ह्या आकांताच्या वेळार काळजीदार जावप चड गरजेचें. हें बोड कोणाचें येता, ही कारेज कोणा कडसून येता. ही जावन आसा ओत्मीक कारेज, स्पिरिच्युअल पाव जो आमकां सगल्यांक जाय. स्पिरिच्युअल पाव म्हणना फुडें देवाची पदवी ती देवाच कडल्यान हें काळजीदारपण येता. हें काळजीदारपण आमच्या दोतोरां मदें, नर्सी मदें, बऱ्या काळजाच्या मनशां मदें, फुडाऱ्यां मदें आसचें हेंच आमचें मागणें आयचे पवित्र मिसाचे भेटेंत ह्या नोवेनांत. तशेंच आयचो सेवा धर्मूय आयचे देवाचें उतर आमकां हेच काळजीदारपणाची देख दवरता. शुभ वर्तमानान आमी पळयलें सायबीण माय आसा, काळजीदारपणान ती उबी आसा. तिकाय कारेज जाय. 2 आव्हानां तिचे मुखार आसात. पयलें स्वाती सरकार आनी दुसरें आव्हान म्हटल्यार तिचो पूत जेजू कुर्सार मोत्ता. आमी जाणा कोणूय मोत्ता जाल्यार ताची कुशीक रावूंक आमकां कारेजी नासता. आमी भियेता, आमकां रडोंक येता, आमचेर आकांत येता. आमचो मनीस मोत्ता, सायबीण मायचो पूत मोत्ता, एके आवयचो पूत मोत्ता. केदें व्हडलें दूख, केदें व्हडलें दूख एके आवयक भोगचें ना. केन्ना आमी मरणाच्या मिसाक वेता, आमी पळयता एकलो चेडो वो चेडू मेले जाल्यार आवय रडटा, देवा तुवें म्हाकाच कित्याक व्हरोंक ना, ही पिडा म्हाकाच कित्याक तुवें दिवंक ना, म्हजेरूच मरण कित्याक धाडूंक ना. जायते फावट एक आवय हे भाशेन उलास सोडून रडटा आनी उलासानूच मोत्ता, ओद्दी मोत्ता आपल्या पुता वो धुये बरोबर. सायबीण मायचें जिवीत अशेंच. तिचो पूत मोत्ता आसतना ती मोत्ताली भितरल्या भितर, पूण काळजीदार जाली. ह्या आपल्या पुताच्या मरणा फुड्यान काळजीदार जाली. तेच बरोबर आमी पळयता रोमी सरकारा मुखार ती काळजीदार जाली. तिचे बरोबर हेर वस्तोऱ्यो, क्लेफोसाची पोतीण मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्योय वस्तोऱ्यो, तशेंच जुवांव हो जेजूचो मोगाचो शीस काळजीदार जाली ती सरकारा मुखार. कित्याक जेजूक ताणें जिवेशी मारलेलो कितें म्हणून, बरो म्हणून न्हय, तो बरो म्हणून न्हय, तो एक हेरेटीक. ही वॉज अ हेरेटीक इन दी आयज ऑफ रिलिजनिस्ट. धर्मा वाटेन तो एक गुन्यांवकारी आसलो. कित्याक जेजून आपल्याक देव म्हटलेलो. दुसरे सुवातेर जिजस वॉज अ रेव्होल्युशनरी इन दी आयज ऑफ रोमन गव्हर्मेंट. कित्याक जेजून आपल्याक राजा म्हटलेलो. ही 2 कारणां आसलीं. फुडाऱ्यांची सायबीण मांयक भिरांत आसली, सरकाराची, रोमी सरकाराची भिरांत आसली. कित्याक सायबीण मायन जेजूची आपल्या पुताची सायड घेतलेली, ताचे वाटेन ती आसली. ह्या खातीर सरकाराची भिरांत तांकां आसली. तांकांय धरून व्हरपाची रिस्क आसली. कित्याक जेजूक ताणें सांगात दिल्लो ताच्या कुर्सा मुडी ती उबी आसली. भगेन जीव आमकां सांगता
जेजूच्या कुर्साची ताची आवय थंय आसली म्हणून तशेंच हेर वस्तोऱ्यो आनी शीस मोगाचो शीस जिवांव आतां तांकांय भोण कोण फावो आसली तांकांय मरण फावो आसलें कित्याक जेजूक ती सांगात कोत्ताली ही रिस्क पूण तांचें काळजीदारपण आमी पळयता सरकारान पिलात तो आपले हात धुल्लेले शिपायांनी जेजूक खुर्सार मारूंक त्या खुर्साच्या जाग्यार पावयल्लो इतलेंच न्हय आपलो खुरीस घेवन त्या जाग्यार जेजू आयलोलो जेजू मरूंक आयलोलो आपलो खुरीस घेवन जेजू खुर्सार मारलोलो बऱ्या मदें न्हय चोरा मदें ताका खुर्सार खेडायल्लो आनी ह्या चोरा मदें ह्यो वस्तोऱ्यो आसात हो जिवांव शीस आसा ती चोर जाली कित्याक चोरांक सांगात केल्यार चोर जाता ही रिस्क आसली जेजूकय चोरूच म्हणून ताणें खुर्सार खेडायल्लो आनी एक तिसरी वस्त आमी पळयता टायटल नाम लेख बरयल्लो जेजू नाजरेतकार जुदेवांचो राजा ही एक आनीक रिस्क आसली फकाणां जेजूची केल्लीं फुडाऱ्यांनी म्हटलेलें हें बरयलां तें सारकें ना तशें बरय नाका जेजू नाजरेतकार जुदेवांचो राजा बरय नाका पूण बरय हो मनीस म्हणटालो आपूण राजा अशें बरय फकाणां केल्लीं आनी ह्या फकाणांनी खूब भिरांत आसली जिवाक सायबीणमायच्या आनी हेर वस्तोऱ्यांच्या तांचीं फकाणां तातूंत जातालीं फुडें आमी पळयता चवथे सुवातेर जेजूची आंगवस्त्रां शिपायांनी काडून वांटलीं आवय आसली ताची थंय आवयक दिवंक जातालीं हीं आंगवस्त्रां कित्याक तिच्याच पुताची आंगवस्त्रां ती आसलीं ताणें ती पिजलीं आनी पिसची न्हय म्हणून सोरती घालून वांटया म्हूण सांगलें कोणाक पडटा तें पळोवया ताका शिवण नासली जुदेवां कडेन यादनिकाची आंगवस्त्रां आसलीं जांकां शिवण नासली जेजू एक यादनीक कसो खुर्सार मेलोलो जेजूक तान लागली तेन्ना एक आवय आपल्या पुताक कांय त्या वेळार करूंक शकली ना पूण एका शिपायान एका लोंबे घेवन ताच्या तोंडाशी पावयलें आनी शिरको चालकलो तेन्ना जेजून सोपादले म्हणून प्राण सोडलो आपल्या आवय फुड्यान प्राण सोडलो इतले हालावार करून जेजूक ताणें जिवेशी मारलो जावंक ना आतां ते पांय मोडूंक सोदी दोगा चोरांचे ताणें पांय मोडले कित्याक ते मरोंक नासले पूण जेजूशी पावले तेन्ना ताणें पळयलो जेजूक मेला तो त्या दोगा चोरां मदें त्या दोगांय चोरां पयलीं जेजून आपलो प्राण सोडलो वस्तोरेचो मोगाचो पूत मेलो आनी त्या पासत ताणें ताचे पांय मोडूंक ना इतलेंच न्हय एका शिपायान भालो घेवन ताची कूस विळ्ळी इतलें दूख आसतना आनिकूय दूख ताका फावो केली कशें म्हणून काळजीदारपणान सायबीणमान हें पळयलें काय स्पिरिच्युअल देवाची पदवी ही जावन आसा असलें काळजीदारपण भाव भयणीनो आमकां सगल्यांक ह्या पिडेच्या काळांत मागुया कांय फावट आमी सरकारी मनशांक भिरांत आसा सरकारी मनीस आयज जायत्या भासांनी उलयतात जायते कितें उलयता तेन्ना पोट भत्ता आयकुनूच पूण प्रॅक्टिकल्ली कांय जायना भिरांत सरकाराची पासून आयज आमकां थोडी भिरांत आसा कितें केन्ना करीत तें सांगूंक जायना देखून ही रिस्क आसा आमी मागुया तांचे पासत तांची काळजां मनां उजवाडाय म्हणून तांकां बरी बुद्धी म्हणून देवाची जाणवाय देवाची भिरांत तांच्या काळजांनी आसूं म्हणून मागुया आमी ही कोरोना व्हायरस पिडा वाडत आसा जायतीं तोंडां ताणें दुसरीं घेतलेलीं आसात अदर फेसीस ब्लॅक फंगस व्हायट फंगस हे भाशेन आनिकूय ती भिराकूड जायत वेता आनी भिरांत आनिकूय आमची वाडटा रिस्क खूब आसा बाबडीनो
ह्या असल्या वेळार काळजीदार आमी जावया, ब्लेम घेवं नाका, हाका ताका गुन्यांवकार आमी करची न्हय, पूण अदीक जाल्यार देवाचें बोड घेवन काळजीदारपणान आमच्या जिवितांत आयलेल्या वायटाक आमी फुडो करुया. भोव पवित्रित्वी जिचे आयज आमी चवथें नोवेन करता. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचो त्रिएक देव आमचे बरोबर आसा. भावार्थान हें स्वत मानून घेवया. खऱ्या भावार्थान जिवंक आमी वावरुया. अदीक आनी अदीक जितली भिरांत वाडटा तितलें आमचें मागण्याचें जिवीत वाडूं दी. जितली पिडा वाडटा तितलें आमचें स्पिरिच्युअल लायफ आत्मीक जिवितूय वाडूं दी. हें जावन आसा व्हडलें वखद. मागण्या वरवीं सगळें जाता. सायबीण मांयक आयज आमी पवीत सभेची माता, पवीत सभेची आवय म्हणून उलो मागता. तिका आमचे डॉन बॉस्को पाद्री म्हणटात हेल्प ऑफ क्रिस्टियन्स. सायबीण मांय क्रिस्तांवांची आदारीण. सायबीण मांय आमी पळयता तिणें आपल्या जिवितांत आदार केलो दुसऱ्यांक. आमी पळयता इलिझाबेथ तिची मावशी भयण गोरबेस आसा तेन्ना सायबीण मांय धांवली, दडवणान तिची सेवा करूंक गेली. आमी दुसऱ्यांची जाता तितली सेवा करुया, चाकरी करुया, थोडी काळजीदार आमी जावया, भिवची न्हय. दुसरे सुवातेर सायबीण मांय आमी पळयता काना गांवांत सोरो उणो जालो तेन्ना त्या काजाराच्या वस्त्र्यांत जेजूक ती सांगता तांचे लागीं सोरो ना. हे भाशेन हे तांचे गरजे आकांता वेळार ती पावता. आमी दुसऱ्यांच्यो गरजो पळोवया. जायत्या जाणांच्यो ह्या काळार जायत्यो गरजो आसात. दुसऱ्यांची गरज पळोवया. दुसरो आपल्याक आदार कर म्हणून सांगतलो अशें आमी रावची न्हय. दुसऱ्यांक आदार करुया. आनी तिसरे सुवातेर आमी पळयता सायबीण मांय आदार दिता आपल्या पुताक, मोत्तेल्या पुताक. ह्याच्या शुभ वर्तमानान सायबीण मांय आमकांय आदार करता. ती आमची आवय. जेन्ना जेजून म्हटलें ही तुजी आवय, ती पवीत सभेची आवय जाली. आमची सगल्यांची आवय ती जाली. तिचें बोड घेवया. जेजून म्हटलें वस्तोरे हो तुजो पूत बागेवन जिवावांक, जाचो जेजू खूब मोग करी आमच्या मोगाचो ताका केलो. जो मोग बागेवन जिवावाचो जेजून केलो तोच मोग आमच्या दर एकल्याचो जेजू कोत्ता. आयज हो सेवाधर्मीक उगडास कोत्ता आमी सायबीण मांय देवाची सायबीण मांय पवीत सभेची आवय म्हणून तेन्ना उगडास दवरुया. सायबीण मांयचो आमकां संदेश 3 वस्तू उगडास दवरुया. सायबीण मांय म्हणटा म्हज्या पुतान सोंसलां तुवूय सोस. म्हज्या पुतान सोंसलां तुवूय सोस. घोडे कोरोना व्हायरस ही पिडा जायतीं जाणां आमची सोंसतात भाव भयणां. सायबीण मांय म्हणटा म्हज्या पुतान सोंसलां खुर्सार तुवूय सोस. दुसरे सुवातेर सायबीण मांय म्हणटा म्हज्या पुतान मोगान सोंसलां. म्हजो पूत तुमचो मोग करता. होय, आमचो घोडे मोग करपी, आमचे थंय हुस्को दाखोवपी कोण ना जायत. हे पिडेक लागून घोडे आमी एकली एकसुरी जाल्यां जायत. एकसुरपण आयलां पूण उगडास दवरचो. सायबीण मांय म्हणटा म्हजो पूत तुजो मोग करता. आनी तिसरे सुवातेर सायबीण मांय म्हणटा म्हज्या पुताचो बरो संदेश परगट कर. म्हज्या पुता भाशेन एकामेकाक जायात. तर हे तिनूय संदेश मनान धरून भोव पवित्रित्वेचे आयज चवथें नोवेन कोत्ता आसतना त्याच भोव पवित्रित्वेची काळजीदारपण, तिची शक्ती, तिचें बोड, तिची कारेज आमकां सगल्यांक ह्या मिसांत भावार्थान मागुया. Sorvesfora नानुन गे आमची दाना. Sorvesfora नानुन गे आमची दाना. Sorvesfora नानुन गे आमची दाना. Sorvesfora
spora मानुनगे आमची दाना उडानी ओतमो तुका दिता ओ बापा उडानी ओतमो तुका दिता ओ बापा सर्वे spora मानुनगे आमची दाना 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 तूच आमच्या होत्या राजवडचोलोय बापा तूच आमच्या होत्या राजवडचोलोय बापा म्हजे भाव भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पूर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या कोणवाड्या बापा तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय तो गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो तूंच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचें इनाम स्वर्गार आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया उशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर काडी आनी सर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या उनोद शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका संवसारांत पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुरसार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सोमेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताड्यान आमी गायता. Dolbaraco sorgesmur tu Surgani संसार होल्या तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उसर्गी तुका सोय सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी साश्टीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेवच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पोरगोटोया. सुमिया जेसू तुझे मरण आमी समोर तुझे पुनर्जीवनपण आमी पोरगोटा. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तार दोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीत मेलेल्यांक सगल्यांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमची सगल्यांची दया कर. आमची काकूत कर. आमकां बोगस म्हूण तुजे कडेन आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती भाग्यवन जुसे तिचो पोती, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर, भाग्यवन जुजेवाजा बरोबर, भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर आनी ह्या सगल्या भाग्यवंतां बरोबर साश्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका साशनाच्या साशनाक. गोरचे आकांता वेळार आमचेर कोश्ट येतात, पिडा येतात तेन्ना आमी काळजीदार जावंक सायबीण मांयक फुडें घालून जेजून शिकयलेले मागणें बापाक ह्या वेळार आमी करुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली आमकां सगल्यांक तूं निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक. आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवड चलयताय साशनाच्या साशनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे
पाप काटोले आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेळीगे संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेळीगे संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. बाबडीनो हो तो जेजू आमच्या मोगा पासत खुरसार मरून पुनर्जीवन जालोलो आमचो सोमी आमचो देव ताचेंच बळ घेवन ताचेंच काळजीदारपण घेवन आयज ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतात आनी काळजीदार जातात ती सगलीं सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जिविताचे उदक खाऊं पिवूंक येवचें ताणेल्यारू जिविताचो उंडो खाऊंक येवचें भुकेल्यारू आमचो मोतानेला तुका पिवूंक आशेता आमचो भुकेला तुका खावूंक आशेता. प्रार्थुया. काकुत्सारा बापा सोडवण दितोल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशें ह्याच जेवणा वरवीं स्वर्गार तुज्या शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात देवाच्याच बोडान काळजीदार जावंक आनी जिवितांत आयलेल्या वायटाक कोश्टा त्रासाक पिडेक फुडो करूंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. स्वर्गानी संसारे जाऊदी तुझी महिमा वदूदी तुका थोरा उल्हासूदी ओ
no tu